मिका 5वो आविसूर. पूण तूं बेथलेहेमा एफ्राता जुदाच्या कुळांमदीं तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थावन जल्मतलो. ताचो रोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्या काळाचो. त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडिपुरयान सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भावां भयणीचो एक उरलेलो जोमो इस्रायलाच्या पुतां दुवांच्या एकवटान परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकोवन तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक चोरयतलो आनी ती भिरांती विणे रावतली. कित्याक तेन्ना थावन ताची पदवी प्रितमेच्या शिमाचेर पुर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. आसिरियेचो फुडलो जिखणार. आसिरियेन आमच्या देसार आक्रमण केल्यार, आमच्या गांवांत भितर सरल्यार आनी तिचेर आड झुजोंक 7 राखण्यांक 8 फौजेच्या फुडाऱ्यांक उबे करतल्या. एके तलवारीन ते आसिरियेचेर राज चलयतले आनी निम्रोदाचेर एके उक्ते तोरसादीन आसिरियेकारांनी आमच्या देशाचेर आक्रमण केल्यार आनी आमच्या शिमा भितर पांय घाल्यार तो आमकां तांच्या हातांतली निवारतलो. उरलेल्या जोम्याचेर फुडलें कार्य. तेन्ना जाकोबाच्या उरलेल्या जोम्या भोंवतणी सर्वेस्परा थावन देंवतल्या दोवापुरी तोंडाचेर पडटल्या पावसा सारकीं जायतीं राष्ट्रां येतलीं. ते खंयच्याय मनशाचो आधार रावनांत, न्हय म्हूण कोणाचेरूच पाती येनात. तेन्ना जाकोबाच्या उरलेल्या जोम्या भोंवतणी जायतीं राष्ट्रां येतलीं. रानांतल्या जनावरां मदें आशिल्ल्या एका शिवापुरी, मेंढरांच्या हिंडा मदें आशिल्ल्या एका शिवाच्या पेट्यापुरी तो हिंडा मदल्यान वेताळा. शेळयांक मस्तिता शेळयांचे कुडक्यान कुडके करता आनी ताच्या ताब्यांतली कोणूच तांकां काडून घेना. सर्वेस्पोर सगल्या दुस्मानाचें निसंटोन करतलो. तुजो हात सगल्या तुज्या दुस्मानाचेर उप्रासतलो. तुज्या सगल्या दुस्मानाचेर तूं जैत व्हरतलोय आनी सर्व तुज्या शत्रूंचें तूं निसंटोन करतलोय. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पोर, तुमचे मदल्या सगल्या तुमच्या घोड्यांचें हांव निसंटोन करतलों आनी तुमच्या रणगाड्यांचो भस्म करतलों. तुमच्या देशाच्या शारांचो भस्म करतलों आनी सगळे तुमचे किल्ले मोडटलों. तुजे हातांतले जादू हांव काडून भायर मारतलों आनी तुजे कडेन आनीक नशीब पारकी आसचें ना. तुज्या मुर्त्यांचो आनी तुज्या मदल्या पवित्र खांब्यांचो हांव भस्म करतलों. आनी तुज्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंक तूं आनीक कधीच बसचो नाय. तुज्यो पवित्र माडयो हांव हुमटायतलों आनी तुज्या शारांचें हांव निसंटोन करतलों. म्हाका आयकूंक ना त्या राष्ट्रांचो संतापान आनी क्रोधान हांव सूट घेतलों. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.